MLA Taji Salkar pointed out the limited coverage of Maratha leaders in history books compared to Mughals. He stated that the BJP has worked to highlight unsung Maratha heroes who sacrificed for Dharma. According to him, the CM confirmed that those contributions have been introduced in textbooks to educate students. काल हांवें प्रश्न मांडला म्हणजे आमची हिस्ट्री टेक्स्टबुक्स आसा तातूंत अशें दिसून येता की ज्यांनी आमचेर अत्याचार केल्या पळय तांचेर 20-20 पानां आसा आनी जे आमचे खरे हिरोज आसा खरे आमच्या ज्यांनी एक सॅक्रिफायसीस ह्या स्वराज्या खातीर केले देशा खातीर केले तांचे 2 ते 3 पानां आसा म्हणजे मराठ्यांचेरूच तूं पळोवपाक गेले जाल्यार 3 पानां आसा म्हणजे इवन मराठे तुमी म्हणले इतले लोक आसा म्हणजे राणी लक्ष्मीबाई आसा अहिल्याबाई होळकर आसा बाजीराव पेशवे आसा तानाजी मालुसरे आसा म्हणजे हे सगळे खरे आमचे हिरोज म्हणजे जांचे खातीर आज आमी हांगा उबे आसा आनी तांचेच सपोज ह्या आमच्या भुरग्यां पर्यंत तांचो हे जायना जाल्यार म्हाका दिसता खूब इतिहास वचना जाल्यार खूब हें आसा म्हाका खूब बरें दिसता की भारतीय जनता पार्टीचो सरकारूच येतकूच हे जे अनसंग हिरोज आसा हे खंय तरी आमकां एक उजागर जायत आसा म्हणजे खुबशे अशे आमचे नेते आशिल्ले जाणे आमच्या स्वराज्या खातीर लढत दीत हे जातले तातूंतले छत्रपती शिवाजी महाराज जाका आमी सगळेच फादर ऑफ इंडियन नेव्ही म्हणटा म्हणजे त्या काळान पासून नेव्हीक हे दिवपी म्हणजे पयली बोट काडून वॉरफेअर कशें करपी पूण आमी पळयतात की जे मुघल आसा तांचेच एडमिनिस्ट्रेटीव पॉलिसीज नाल्यार तांची रणनिती तांची लिडरशीप आनी जे खरे अर्थान ह्या देशा खातीर वावुरले तांचे खंय कांयच दिसना आनी आमची जी भुरगीं शिकतात तांकां एकदा विचारलें जाल्यार शिवाजी कोण म्हणल्यार तांकां अडचणीन पडटात ती सो ते जावचें न्ही आनी खऱ्या अर्थान ज्या आमच्या लोकांनी आमच्या देशा खातीर एक प्राण आपले दिले बलिदान दिले तशेंच जे सॅक्रिफायसीस ताणें दिल्या आनी दुसरें म्हणटात ते ज्या लोकांनी आपलो धर्म न सोडता प्राण वचप म्हणजे सॅक्रिफायस करप पत्करले अशें छत्रपती संभाजी महाराज हांचे हिस्ट्री परत एकदा सारकी इम्बॅलन्स जी आसा आतां ती बॅलन्स जावची आनी सारकें जे खरोखरच आमच्या खातीर हें केलां तें उजागर जावचें हाच्या खातीर हांवें प्रश्न मांडिल्लो ऑनरेबल CMान सांगलें की 9वेच्या पुस्तकांत ते आमी सद्या चुकी दुरुस्त केल्या म्हणून पूण हांवें जेन्ना तांकां सांगलें की बाकीचेय आसा बाकीचे प्रायमरी टील 8th पर्यंत तीच पुस्तकां चालू आसा तेन्ना ताणें सांगलें की ती आमी हळू सगळी क्लियर करया म्हणून आनी तशें केलें जाल्यारूच म्हाका दिसता फुडले पिळगेक आमच्या देशा खातीर ते सगळे ज्यो हांव म्हणटा छत्रपती शिवाजी महाराज आसूं छत्रपती संभाजी महाराज हांचे कडल्यान अजून आमी तांचे लिडरशिपीच तांचे स्ट्रॅटेजीक पॉलिसीज जाल्यार सगळ्यांक घेवन वचपाचें धडे आमी शिकतात आयच्या राजकारण्यांनी तांचे कडल्यान सगळें घेवपाक इतलें सगळें आसा आनी आमच्या भुरग्यांनीय ते आत्मसात करचें आनी आमची भुरगीं बी तांकां तांच्या सॅक्रिफायसीसाक मान दिवन फुडें वचची अशें म्हाका दिसता.